special intensive revision exercise conducted by the Election Commission of India to update the voter list and include all eligible citizens, locals from Kankona have raised complaints against booth level officers. Residents tell us that the BLOs are not providing proper information and often speak arrogantly, causing frustration among voters and hindering the smooth conduct of exercise. आता हांव तुमकां SIR फॉर्म आयला ते अधिकारी हांगा घेवन आयिल्ले ते तुमचे कडेन सारके उलयले ना किंवा सारकी तुमकां जानकारी दिला म्हणटात तुम्ही सरकाराक कितें सांगूंक सोदतात न्ही प्रभू बाब कितें सांगपा म्हणल्यार हे म्हाका राती 11 11:30 फोन करता तूं घरा कडेन आसतना म्हाका विचारता कितें मागीर आगो कितें जालें म्हूण हांवें विचारलें का आपूण BLO उलयता म्हणपा लागलो कोण BLO कल्पना मागीर हांवें ताका सांगलें बाय तूं यो फाल्यां हांव फाल्यां आसतलो फाल्यां न्ही फाल्यां आपूण सांग बिजी आहा आपल्या ट्रान्सफर जाला आपूण फंड आपल्या थिंगा चार्ज दिला आहा देखून आपूण फाल्यां पावपाना एका सॅटर्डे म्हणपा लागलो कशें करून कितली सांज जाल्या पासून आपूण पावता म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें हांव ताका रावलो सादारण ते 4 सुमार आमगे थिंगा येवपा रावलो मिसीस ताका आमगे चर्चा वयताली दिसता वाटेर मेळ्ळी मिसीसाक येयला आनी 2 जाण आमगे भुरग्यां येयला मागीर तें दीस ताका फोर्स करून तेणी त्या बायलेक कांय खबर ना ताकाय खबर आसलो तें येता म्हणून वाटेर मेळ म्हणटा ती सायन मारली आनी तें गेलें म्हणटा सकाळ मागीर आमगे घरा कडेन देंवलें तें घरा कडेन देंवल्या बायगो म्हणलें तें काडल्यान म्हाका फॉर्म दिला तें बायगो म्हणलें कितें जालें कसलें फॉर्म हें तें फॉर्म कांय न्ही रे तें कांय न्ही तें कांय न्ही हांवें कांय न्ही म्हणलें ताका अर्थ ना न्ही कांय न्ही म्हणटकच आमकां सांगपा जाय बाबा कितें येयला तूं कांय ना ना तूं बेगीन सायन मार म्हणपा लागलें तुगे म्हणपा लागलो फोटो काडपा जाय म्हणपा लागलें आनी कांय म्हणलें बोस म्हणटा बरें रिक्वेस्ट केलें ताका ना आपल्या कडेन म्हणपा लागलें 100 फॉर्मां आपल्या म्हणपा लागलें तें पावोवपा जाय सगलें आगो तूं पावय प्रॉब्लेम कांय ना पूण तूं बिश्टें म्हाका सायन मारून घेन बाबा कितें पेपर आहा तो म्हाका कळों जाय न्ही कित्याक लागून येयला एटलिस्ट तूं म्हाका तें एक्सप्लेनेशन तरी दी कितें कात आमी वचपाचें म्हाका 30 तारखेर डेट दिला वचपाचें वयतलेंच म्हूण सांगलें ताका पूण तुज्या वाट्यान म्हाका सांग कितें आसा तें आनी मागीर राव उलोवप सारकें तें मागीर तूं मात जाल्यार मार नाल्यार सराक फोन करता मागीर ती कोणाक धापता सरा फोन मारलो तेणें तो म्हणपाक लागलो सुबेज उलयता हांवें म्हणलें सुबेज उलोवपाचें तितून तेंच येना कित्याक म्हाका अंडरस्टँड जावपा जाय कित्याक सगलो लोक तुगेलो शिकणार लोक न्ही बाबा सगळ्यांक इंग्लीश कळटा वाचूंक कळटा तशें करून कांय ना एटलिस्ट तें तें एक्सप्लेनेशन दी म्हणल्यार म्हणपाक कशें तयार ना कल्पना म्हणलें आपूण BLO म्हणपा लागलें तांकां खंय ट्रेनिंग दिवपाक गरज आसता लोकांक न्ही ट्रेनींग खरें सांगपा मागीर येदे व्हडली आतां ही शिकलो म्हणटाय थिंगा आपूण BLO म्हणटाय पण म्हाका दिसता हेमकां न्ही ट्रेनींग दीन पासून फायदो ना कित्याक हेंकां ट्रेनींग जाय गव्हर्मेंट सांगता ऑलरेडी BLO ट्रेनींग दिलें म्हूण पण हें आमचें लायक पर्सनली घरा घरांनी पण हें विचारता तें हें कोत्ता ताका विचारपा हेका जबाब दिवपा ताका हेंच ना ताका हेंच ना ताका मर्यादच ना सांगपाक म्हणल्यार ताका रितून ना उलोवपाचें ऑल मनशां आनी ट्रेनींग दिवपा जाय काय कॅपेबल हे ऑफिसर धाडपाची गरज आसा डेफिनेटली न्ही जरी तो आमकां ट्रेनींग दीन पासून तर हे तर आमकां लोकांक एक्सप्लेनेशन दिवंक कळना जाल्यार असले म्हाका आनी तेज्या व्हडलो मनशाक कोणाक आनी ट्रेनींग दिन बाबा लोक सारको अंडरस्टँड जाता त्या भाशेन हें करपा जाय न्ही इन्फॉर्मेशन दिवपा जाय पयर CMान सांगिल्लें की गव्हर्मेंट सर्वंट आमदार मंत्री हे लोकांले सेवक म्हण इन्क्लुडींग मी म्हळ्यार CMान आपूण सुद्दां म्हणला डेफिनेट गव्हर्मेंट सर्वंट हय पूण जाता कितें की ऑफिसान सुद्दां गेले जाल्यार ही अशीच उडवातुडवीची उत्तरां लोकांक दितात गांवांत आल्यार उडवातुडवीची उत्तरां दितात खरें म्हणटा जाल्यार हांची ट्रान्सफर दुसरी गांवांत जावचें दिसता न्ही न्ही मनशांक ट्रान्सफर दिवपाक जाय सामको खंयचे रानां वन मारपा जाय कित्याक आमकां ट्रेनींग दीन पासून तर हांकां लोकां कडेन बरें करून उलोवपाक हांकां मर्यादा ना जाल्यार मागीर हांकां आनी दोन फायद कितें पूण तांची ट्रान्सफर जाल्यार सुद्दां कोणा तरी धरतात आनी 2 मिनट भितर परत त्याच जाग्यार येतात हय आनी कारण कितें लोकांक सोदोवपाक हेंका सोदोवपाक वचता मागीर सोदोवपाच्या मनीस मिथून काडले आसतले अशें तुमी सोदयाय म्हूण कितें हेंगे कितें सादली म्हूण बाबा कोण नेणार मनीस आसता बाबा बापा बाय गेलो काडलो गेलो ती बाबा गेली कितें आमचे सारके जाणार मनशां बाबा जाणा देखून तूं काम क्वेश्चन कोत्ताय न्ही तें आमकां सारकें एक्सप्लेनेशन दी तूं सरकारा कडेन कितें डिमांड करता सरकार कोण असल्या मनशां तुवें चोवन घेवपा जाय सरकारान आमकां ट्रेनींग दिवपा जाय लोकां कडेन बरें कोण उलोवपाक हांकां पद्दत शिकोवपा जाय आमकां पद्दत ना जाल्यार उलोवपाची देखरीत ना जाल्यार तुजें नांव कितें म्हजें नांव मारियो फेर्नांडीस लुमिला म्हणटाय म्हाका हांव शेळचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगिल्लें की आमी जे आसात आमदार मंत्री किंवा गव्हर्मेंट सर्वंट ते लोकसेवक म्हण आनी लोकसेवकांनी लोकां कडेन बरें करून उलोवपाक जाय म्हण पूण आतां कितें जालां की BLO जे आसात ते लोकां घरा कडेन वतात ते लोकां कडेन सारके उलयनात आनी सारकी जानकारी दिनात म्हण असो आरोप लुमिला साहेर बाबान केल्लो आसा तर करपाचें कारण कितें की तागे घरा कडेन खंय एक मॅडम आयिल्ली आनीक ती
कितें तरी एप्लिकेशन घेवन आयिल्ली आनी बाई हें कितें काय विचारल्यार तिणें खंय ताका सारकें उत्तर दिलां म्हूण ताणें नाराजी व्यक्त केल्या. आयज ताणें सांगलां की तांकां खंय तरी ट्रेनिंग दिवपाची गरज आसा म्हूण. जेन्ना गव्हर्मेंट सर्वंट दुसऱ्या घरा कडेन येतात तेन्ना ते बॉस अशे लोकांले उलयतात, पूण जेन्ना खुद्द मुख्यमंत्री सांगता की आमी लोकांले बॉस न्ही आमी सेवक म्हूण, तेन्ना प्रत्येकानी पब्लीक कडेन उलयतना रिस्पेक्टान उलोवपाक जाय. आयज काणकोणां कितें जालां की खुबशे अधिकारी आसात ते कितलींशीं वर्सां जालीं काणकोणां ठाम मांडून आसात आनी ते प्रत्येक मनशाक वळखतात. म्हणल्यार प्रत्येक मनशा कडेन कशें उलोवप, कोणा कडेन शाणेपणां सांगून कोणा कडेन बरेपण करून उलोवप हें तांकां खबर आसा आनी तांणी सगळ्या लोकांक मेजून दवरल्यात. आयज जर तांची दुसरे कडेन ट्रान्सफर करत जाल्यार ते लिव्हेर वतात आनी 15 दीस भितर आशिल्ल्या जाग्यार येतात आनी आमचे कोणाच्यान कांय करपाक जायना अशें बी तांचो सूर उरता. ताका लागून आतां लोक डिमांड करतात जे काणकोणाक काही अधिकारी ठाम मांडून बशिल्ले आसात, कितलींशींच वर्सां जालीं कामां लागल्या ते रिटायरमेंट म्हणल्यार काणकोणूच काडटात. तांकां खंय तरी दुसरे कडेन व्हरात, कारण दुसरे कडेन गेले शिवाय अनुभव येना आनी ह्या अधिकाऱ्यांक अनुभव कमी आसा असो आतां लोक आरोप करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.